दिसपटी उतर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुलयाची 2 तारीख 2024. कुमसार जायात. एजराचें पुस्तक 10 आनी 11. आतां तुमच्या पुर्वजांच्या देवाक तुमी खुमसार जायात आनीक ताची खोशी पाळात. पवित्र पुस्तक आमकां शिकयता की जेन्ना आमी आमची पातकां ओळखून घेतात, आमी खुमसार जाता, तेन्ना देवाक ते मानवता. सर्वेस्पोर आमचे वोटांचें पळय जें आमी बलिदान दिता आनीक आमची उचारणी आमी आमची पातकां मानून घेता पळय तें तो पळयता. आनी त्या वेळाचेर आमी आमची पातकां वळखून घेता आनीक आमी जेन्ना पळय हें उतर आयकता खुमसार म्हटल्यार तें म्हणल्यार आमी आमची मनान पातक आमी जें आदारलां पळय तें मानून घेवंक जाय. आनीक जेन्ना आमी पळय हें देवाचे विरुद्ध आमी तर तें पातक केलां आनी आमी तर तें धांपून दवरता जाल्यार आमची काळजां आमी निबोर कोत्ता. आनीक मुंडेचें पुस्तक 28 आनी 13 अशें म्हणटा, जो कोण आपल्याची पातकां लिपोयता ताची उदरगत जावची ना, आनीक जो आपल्याची पातकां ओळखून घेता आनी सोडटा ताचेर काकूट फावो जातली. आमची पातकां आमी खुमसार आमी मानून घेवंक जाय, ओळखूंक घेवंक जाय आनी देवाची काकूट आमचेर देंवन येता. ज्या वेळाचेर पळय आमी आमची पळय पातकां ओळखून घेतात आनीक आमी काळजान दूख धरून ताका पाठ कोत्ता, तेन्ना देवाचें काळीज आमचे वाटेन तें वळून येता. आमी जेन्ना म्हणटा वय हांवें तुजे विरुद्ध पातक केल्लें आसा म्हणून हांव मानून घेता आनी देव आमच्या लागीं आनीक लागीं वळून आमकां ताजें हाजीरपण आमकां वळखूंक येता. ताजे काल्वरी खुर्साचेर जें रगत व्हांवलां पळय तें आमचें पासत. आनीक देवाचें उतर म्हणटा, पयलो जुआंव 1 आनीक 9 आनी 7, जेन्ना आमी आमची पातकां ओळखून घेता पळय तो विश्वासी, तो आमची पातकांतलें आमकां भोगसणें दिता आनी आमकां नितळ करून प्रमाणीक करता. जेजू क्रिस्ताचें रगत आमकां आमच्या पातकांतल्यान निवळ करता. आमी एजराचे पुस्तकान जेन्ना ह्या पुस्तकान जेन्ना इस्रायली लोक पळय आपल्याची पातकां ओळखून घेतात आनी थाराव घेता आनीक तांचे काळजान की आमी आतां देवाची खोशी पाळटली आनी ताका कितें मानवता पळय तें करतलीं. आनी ताणें हें अशें केलें कित्याक ताणें पळय जे पोरके देशांचे बायलांक कोणें ताणें सोरीगत केल्ली आनीक ते लग्न जालेले. हें देवाक मानव नासलें. देवाचे हुकुमा भायर, देवाची आज्ञा भायर ताणें केल्लें. जेन्ना आमी आमची पातकां उचारता, आमी मानून घेता, आमी खुमसार जाता, आमचो पळय पातकाचो भार पळय तो देव काडटा आनी ताचो मोग आमच्या जिवितान तो वतयता. थोडीं जाणां आपल्याची पातक केन्नाच खुमसार करिनात आनी केन्नाच ते मानून घेनात आनी त्या पासत जायते फावटी तेंचे जिवितान दुयेंस तांच्या जिवितान आसा आनीक सदांच पळय ते मेळे ओतमे आनीक गाडयेपणाचे त्या बंदखणान ती बांदुलीं आसतात. जाकोबाचें पुस्तक 5 आनीक 15 आनी 16 अशें म्हणटा, एकामेकाक आमची पातकां आमी उचारूंक जाय आनीक मागणें करूंक जाय एकामेका पासत की आमकां आमचे पेकोणी मेळोंक. जे भावार्थान केलां पळय तें मागणें तुका थारोवन दिता आनीक तुज्या दुयेंतांतल्यान तुका पेकोणी दिता. आनी जेन्ना आमी हें खुमसार म्हणटा पळय तें एक जें कोंकणीन उतर आसा पळय तें आमी फकत तें पातकाचेंच मानून घेता पळय तें आमी आसा, पूण आनी एक उतर पळय जें आसा पळय तें जावन आसा उच्चारणी करप. आमी आमचें तोंडांतल्यान उच्चारणी करूंक जाय आनीक तें कन्फेशन आमी म्हटल्यार तो एक भाग पातकाचो आनीक दुसरो म्हटल्यार आमचे भावार्थाची उच्चारणी आमी ती करूंक जाय आनी खुशालकायेन आमी ती करूंक जाय. आनी आमी तें खुमसार म्हणल्यार आमचे उच्चारणी जावंक जाय पळय ती
ती म्हणल्यार क्रिस्त आमचो देव म्हणून आनी तो आमचे मदें आसा, तो व्हडतीं कामां करता, तो म्हजे सगळे कोश्टांतल्यान म्हाका वाट काडटा आनी हांव म्हजे जे स्तोत्र 50 आनीक 6 आनीक व्हड 4 आनी 9 अशें म्हणटा. हांवें देवाचेर म्हजो विश्वास दवरला आनी हांव कोणाकूच भियेना. कितें काय मनीस करीत म्हाका, जेन्ना हांव देवाक उलो मारता म्हजे दुस्मान म्हजे कडच्यान पयस वेता हें हांव जाणा. आनी कित्याक देव म्हजे ताय म्हज्या सांगाता आसा. देवाच्या भुरग्यानो, तुज्या आत्मीक मनशाक भितरल्यान तूं घोटाय दी आनी ही उच्चारणी हें खूब सार भावार्थाचें उच्चारणी आनीक तुवें करूंक जाय. आनी तूं आत्म्यांतल्यान भितर आत्मीक तूं घोटाय फावो जातली, तुका मेळटली आनीक तूं एक जैतीचें आनी पवित्र जिवीत तूं जियेतलें. नियाळ कोर मुंडेचें पुस्तक 18 वड 21. मरण आनीक जिवीत जिबेच्या त्या पदवेचेर आसा आनी जी कोण ते ताचें फळ त्या प्रमाणे ती खातलीं. सकाळचें वाचप जॉबाचें पुस्तक 22, 23 आनी 24. सांजचें वाचप धर्म इतिहास 11. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.